बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जो आसलो जो आसा आणि सदांकाल आसतलो त्या देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, आयज आमकां एक व्हड कुशालकायेचो आनी आनंदाचो दीस, कारण आमचो गवळी फादर सिप्रियान आपलो वाडदीस समारंभता. आपल्या काळजा सारको आमकां गवळी दिलोल्या खातीर पयले सुवातेर देवाक आमी आर्गां दिता. आमचो यादनीक जेजूच्या यादनीकपणांत यादनीक जावन आमकां बरो गवळी जावंक वावुरता. आपल्या यादनिकी मुनियारपणा वरवीं जायतो वावर, बरेपण, सेवा आमचे फिरगोदेन तो फावो करता. आयच्या ह्या केरीत दिसा देवाचो आशिर्वाद फादराचेर मागतना दर दिसा तो जेजूच्या काळजा सारको उर्बेवंत आनी जिवाळ यादनीक जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत ताचे पासत मागुया. भयणी भावांनो, जिवीत आमकां देवाचें एक फुंक्या देणें आनी फाटलीं 69 वर्सां ह्या जिविताचें देणें आनी देवाचें आसणें भोगूंक म्हाका फाव जालें. आनी हे फिरगुजीन ताळगांवकारां बरोबर ही फाटलीं 4 वर्सां गवळीक वावर करूंक देवाचीच येवजण जाली. देखून आज तुमचे बरोबर हांव देवाक दिन वाचतां. जिविताचे देणे पासत, यादनीकपणाच्या देण्या पासत आनी तुमचे सांगाताक फाटलीं 4 वर्सां गवळीक वावर करूंक ताणें म्हाका दिल्ली स्फूर्ती पासत, ताच्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत आनी तुमचे बरोबर सदांच देवाक उपकारी. असले उपकारी मन ह्या मिसा भेटींतल्यान उबारतना आमी लुईस मोंतेरो हाचे पासत मागता. हो आमचो भाव 2ऱ्या वर्साचो उगडासताचो. ताका सुर्गीच्या बापान सासणीक शांती दी म्हूण मागया. तशेंच मागुया आज वाडदीस समारंभ केल्या पासत 2री आमची भाव भयणां ही आपलो वाडदीस समारंभतात. लिडिया फेर्नांडीस, मव डिसुजा, वॉरन फारिया, क्लायव डिकुन्या, एलुइशियस तांकांय बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी आमचे मागणें दिनवासीचें देवाक मानता ते भशेन जावं आमी जायते फावटी देवताय आनी मनशांताय उपकारी मन दाखोवंक ना देखून कोणती बरीच काळजान आमच्या पातकांचे भोगसणी मागुया. हांव पातकी सोर्पदविदार देवाक आनी तुमकां बाबा
म्हजो गुन्या उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या बसोत बेगीन सदांच कुवार मरीक सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची एकेकल्याची गोरजो आनी ते सवा बापाक उबारुया. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा आमचे सगळें आनी आमी सगळीं तुवेंनूच दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणो. तुजे मीत मेर नासलेले बोलेपणाचे उपकार ओळखून घेवंक आनी सगळे काळजान आनी सगळे शक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. देवाचें उतर आयकुया. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भाव भयणीनो, आतां शिकवण दीत आसता तुमच्या जमाती विशीं हांव तुमकां वाखाणणी दिना, कित्याक त्यो तुमकां बरें करचे सुवातेर तुमकां वायट करतात. पयले सुवातेर तुमची सभा भरता तेन्ना तुमचे मदें फुटी आसात म्हूण हांवें आयकलां आनी हें ओगडें उणें खरेंशें म्हाका दिसता. तुमचे मदें कोण सुगुणी ती ओळखून येवंक तुमचे मदें वेगळोचार आसल्यार बरें. तुमी सगळीं एकठांय जमतात तेन्ना तुमी करतात तें सुमयाचें रात जेवण न्हय, कित्याक तुमी जेवतात तेन्ना एक एकलो दुसऱ्यांक रावून आसतना आपआपलें जेवण आदींच जेवून काडटा. हे परी कोण उपाशी उरता आनी कोण बेबदो जाता. जेवूंक आनी पिवंक तुमचीं घरां तुमकां नात, वो देवाचे सोबेची बेपरवा तुमी करतात आनी कांयच ना तांकां लोजेक घालूंक सोदतात. हे विशीं हांव तुमकां कितें म्हूण सांगूं, शाबासकी दिवं? हे विशीं म्हज्यान तुमकां शाबासकी दिवंक जायना. सुम्या कडली जी हांवें शिकवण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सुम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची, हें म्हज्या उगडासाक
करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पिवण पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पिवण पात्र म्हज्या रोगतान नवो करात. तुमी तांतलें पियेतात तितलेय पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. कित्याक तुमी हो उंडो खातात आनी हे पिवण पात्रांतलें पियेतात तितलेय पावटी सोमी हे पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. देवाचें उतर. आयकल्ले देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. म्हणुया, सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. जबाब. सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग करतां. जबाब. सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. जबाब. सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. तुजी वाट पडून आसात तांकां सगळ्यांक तुजें सवय मेळूं आनंद आनी संतोश. तुज्या थारणांक रावतात तीं सगळीं अशें सदांच म्हणूंक पावूं कितलो व्हरतो आमचो देव. जबाब. सोमी जेजू येसूर ताचें मरण परगट करात. उबी रावया. Solves morac soy, solves morac soy, solves morac soy soy. Solves morac soy, solves morac soy, solves morac soy soy. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणांचें जिवीत मेळटा. Solves morac soy, solves morac soy, solves morac soy soy. Solves morac soy, solves morac soy, solves morac soy soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. लुका पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शिबोड तोमान. लोकान आयकुचें आसलें तितलें सांगून जातोच जेजू कफर्नाउमाक गेलो. कोण एकल्या शोधपतीचो चाकर ताचे खेरीत आपुरबायेचो वायटान पडून मोन्नाचे तोणीर पावलोलो. ताणें जेजूची खबर आयकतोच देवाच्या वडिलांक ताजेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण ताजे लागीं मागलें. जेरुशी येवन ते ताजे लागीं परातून अशें मागूंक लागले, तुवें ताका हें करूंकूच जाय, तर तो आमच्या लोकांचो मोग कोत्ता. ताणें आमकां देवस्थान बांदून दिलां. जेजू तांचे बराबर वचूंक लागलो. तो ताच्या घराशी पावूंक जबर पयस नासलो तेन्ना शोधपतीन आपल्या इश्टांक ताका अशें सांगून धाडलें, सायबा, त्रास घे नाका. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. त्याच पासत हांवूय खाशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एकूतर उलय, म्हजो चाकर बरो जातलो. हांवूय दुसऱ्यांच्या आताकाल आसलोलो एक मनीस. म्हज्या काला शिपाय आसात. तांतले एकल्याक हांव वच म्हणटा म्हणून जाल्यार तो वेता.
दुसऱ्याक यो म्हणत जाल्यार तो येता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें आनी पोत्तोन आपणा फाटल्यान येतल्या लोकांक ताणें म्हणलें, तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायेलान केन्नाच मेळूंक ना. धाडलोले ते घरा परत येयत जाल्यार बोलिकेन आसलोलो ताचो चाकर बरो जालोलो तांकां मेळ्ळो. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बसा. भाव भयणीनो, दोन उतरां आमी आयकुया. पयलें वाचपाचेर, दुसरें आयचो समारंभ ताजे वयर. आयज वाचप आमी दुसरें शुभ वर्तमान आयकलां. एक शतपतीचो भावार्थ. शतपती म्हणजे एक ऑफिसर, एक कॅप्टन कसो, ताचे खाला 100 शिपाय आशिल्ले. पदवेचो मनीस, अधिकार आसलेलो मनीस, पूण अनफॉर्च्युनेटली ताजो एक चाकर. चाकर म्हणजे स्लेव, सर्वेंट न्हू, स्लेव. सीक पडलो, मरणाचे तोणेर पावलो. आनी ताणें जेरीची खबर आयकतच रेकाद धाडटा, थोड्या मनशांक धाडटा, वचोन जेजूक सांगा म्हजो चाकर सीक पडला, बरो कर म्हण. आनी जेजू आयकल्या उपरांत ही खबर येतालो ताच्या घरा. ताका वाटेर रेकाद धाडटा, अशतपती सायबा, आमगे तुवें नाका, हांव पुरतो न्हय, आय एम नॉट वर्दी. तुवें उतर उलय, चाकर बरो जातलो, अशें रेकाद धाडटा. आनी ते फुडें ताका सांगता, हांव एक अधिकार आसलेलो मनीस, म्हणजे आतां काला शिपाय आसा. एकेल्याक हांव सांगीत वच वेता, दुसऱ्याक यो येता, तुजें उतर हांव समजता असले अधिकाराचें म्हणून. तूं फकत उतर उलय, चाकर बरो जातलो. जेजू लोकांक सांगता, येदो भावार्थ हांवें केन्ना पळोवंक ना. पयस सावन उलय, चाकर घरा बरो जातलो, हें केन्ना पळोवंक ना. आनी मातेवशाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा, तो ताका सांगता, रेकाद दिता, तुवें सतमालें तें पोरणें, तुजो चाकर बरो जावं. चाकर बरो जाता. येदो व्हडलो भावार्थ केन्ना आमी पळोवंक ना. इश्टानो, आमी क्रिस्तांव मनशां भावार्थी मनशां. पूण आमचो भावार्थ जायते फावटी पलको, ऑर्डिनरी, रोखडोच हालता. आनी आमचो भावार्थ रोखडोच पडटाय. जेजू आयज शतपतीक वाकणटा, असलो भावार्थ हांवें केन्नाच पळोवंक ना. इश्टानो, भावार्थाचे मनशां जावया. पात्योन देवाचेर आमी हुंचोर गेले उपरांत केन्ना नव्यानाक फेस्ताक कितें फुलां हाडटा आनी कितें हाडटा, समजता ह्या फुलांक घोडयत पदवी आसा, लायत कितें करीत मनीस बरो जातलो. आयज आमी पळयता शतपती कांय मागिना, फकत उतर उलय सायबा, आय बिलीव इन युअर वर्ड. तर आमी हे देवाचेर पातयोंक आनी ताजेर सदां भावार्थ धरून चलूंक खरेंचपणी आयचे मिसान मागुया. इश्टानो, आयज दुसरो समारंभ आमच्या बाजीगाराचो आयज बर्थडे मनयता. दुसरें झूज संवसाराचें 1939 till 45 जालें. आनी झुजान जायते लुस्कोण, जायतो लोक मरून गेलो आनी संवसाराक जायतें दूख आयलें. असल्या समयार पाप साहेब पिव बारावो, तोडतलो पाप साहेब. ताणें आपणाचें दूख जायतें परगट केलें. ते दिशी एक दीस एक कॉमेडियन येता, जो पिक्चरान कॉमेडी करी, तो येता ऑडियन्स घेवन. आनी येतोन तो पाप साहेबाक मेवतो सांगता, हांव एक कॉमेडियन काम करता कॉमेडीचें पिक्चरान. हांव येयलां तुजो आशिर्वाद मागूंक. संवसारान जायतें दूख पडलां, आशिर्वाद दी. आनी पाप साहेब ताका सांगता, ह्या झुजान जायतें वायट जालां, जायतें दूख जालां. संवसारान मनशां दुखी आसात. कॉमेडियन तूं, देवान तुका जिवीत दिलां, देवान तुका कॉमेडी करपाचो गूण दिला. गो मेक द वर्ल्ड लाफ. संवसाराक आसय, गो मेक द वर्ल्ड लाफ, अशें म्हणून ताका धाडटा तो. इश्टानो, जिवीत व्हडलें देणें देवाचें. देवान मनशाक जायतें देणें दिल्या, व्हडलें जिवीत, लायफ. आनी जिवीत देवान दिलां कितें बरें करूंक. आमी संवसारान येताना देव आमकां धाडटा जायते गूण दिव घालून आनी संवसाराक कितें बरें करूंक. आयज आमी फादर सेप्रियान
जिवितान भितर सरल्या 69 वर्सां जालीं ताणें उगडास केला. जिविताची 69 वर्सां, पाद्रीपणाची 43 वर्सां. आनी आयज ताच्या जल्माच्या दिसा देवाक आमी ताच्या सांगाता वाकणटा. कित्याक देवाच्या हुकुमा प्रमाणे ताणें संवसारान जायतें बरें केलें. पातकूर कसो, पादिकार कसो, साबार गांवांनी तो भोंवलो, बरें करीत तो आयला आनी देवाक दिला लागून पेरत आसा, वाडयत आसा, चडयत आसा. तर आयज ताच्या जल्माच्या दिसा ताचे बराबर देवाक दिन वाचुया. ताच्या जिविताचे देणा पासत आनी जायते गूण देवान ताका दिल्ले पासत देवाक दिन वाचुया. बरी सावूत ताका मागुया, कित्याक मनशाक कितें बरें करतलो सावधीची एकदम गरज. देवान ताका बरी सावूत दिवची, सगळ्या वायट विघ्नांतलो निवाचो आनी जानवाईन सदांच ताका चलोवचो. हे भाशेन संवसारांत जिव आससर जायतें देवाच्या नांवान ताणें बरेंपण परगटूंक. ताका दिनवासतना ताच्या जिविता पासत आमच्या जिविता पासत देवाक दिन वाचुया. जिविताक देवाचें देणें. देव तो जिवीत दिता, देव राखता, सांबाळटा, चलयता, जाय तेन्ना आपूण वता. म्हणटा आमकांय देवान जिवीत दिलां, जायते गूण दिल्या. आमी संवसारांत जायतें बरें करूंक वावरया आनी देवाक हाचे वरी अदीक अदीक मान दिवंक वावरया. हेंच देणें सगल्यांक फावो जावंक आयच्या दिसान मागुया. उबी रावया आनी थोडीशी आमची मागणी बापाक उबारुया. फादर सिप्रियान आपलें जिवीत देवाचे सेवेक भेटयलां. ताणें जतनायेन, विस्वासपीपणान, मोगान आनी खुशालकायेन आपलें मुनियारपण जिवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड ताका मागुया. Jesuच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. देवाचो वावर फुडें व्हरूंक देवाचे कृपेची गरज आनी कुडीची गोठाय निबेल गरजेची. तोच देवान ताका बरे बोलाकेन राखून आनी सांबाळून म्हूण मागुया. Jesuच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. आमी फिरगोजकारांनी याज्ञिकाच्या सांगाता आनी एकामेकाच्या एकवटान पवित्र सोबेचो बावर मेहनतीन, इकमोतीन आनी पोटतिडकेन फुडें व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. आपले याज्ञिकी जिवीत जिवंक फादर सिप्रियानाक जायत्यांनी आदार आनी सहकार फावो केला. ताचेर आनी सगळ्या ताच्या फामिलीच्या वांगड्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. फादर सिप्रियान हाच्या गोच्चांचेर आशिर्वाद मागतना सोंपून गेलेल्या फादर सिप्रियानाच्या आवय बापायक तशेंच हेर गोच्चांक सोर्गीचें सूख मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. बापा मोगळा, दिसान दीस तुजो मोग, तुजें बरेंपण आमी चाखता आनी भोगता. आमचें जिवीत तुजें एक फुंक्या देणें आमकां. सदांच तुकाच मान मोहिमा दिवं आनी आमकां तुवें दिल्ले गुणाचो उपयोग उत्तम तरेन करूं आमकां
तुज्या आत्म्याची घोटाय फावो कर आनी सगळी आमची मागणी तूं स्विकार कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसी. कितें घालताय त्या उड्यान भेटोवन एक आमी गायन गावुया. सी 21 पान 30 आनी 7, सी 21 पेज 37. ही आमची बेजसोर पदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, तुवें आमचे सवे केल्ले सगळे उपकारा खातीर हो वाखणणेचो आनी दिनवासणेचो योजन आमी तुका समर्पिता. आमकां फावो नासतनाय तुवें दिल्यान ती सगळी देणी तुज्या नांवांचे मोहिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरपदवीदार आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी आमी तुका दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच एक आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या मागण्यांत तुजी वडवीक बिलकूल चोडना, तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजेच कृपेंत आमी वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसारांत देवदूतांचो दोलबार दीस रात तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेचपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, म्हजे रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकेंचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें बारवतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. बाबर्ताचो गूट परगटुया. जेसू जिवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दीन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या वागीवन बापा, फिलीप नेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्यो आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर जळीत मुखार मोळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती झुजे भाग्योन दोन दोता आनी स्वर्गाळी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा घावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू वरवीं देवाक आब्बा बापा म्हणून भाव भयणीन आमकां फाव जाला. हे जेजूचे जेवणांत वांटो घेवन आमी सगळीं एक कुटुंब घडोवन हाडटा. आनी जे भाशेन भाग्योन पावलो आज आमकां पयले वाचपान सांगता, आमी सगळीं सुमयाचे मरण आनी पुनर्जीवनपण समरमता. आनी दर एक पावट आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना होच समरम जेजूच्या कश्टा मरणान जिवनपणाचो आमी करता. ताचे जेवणांत आमी वांटो घेता आनी आमी सगळीं जेजूची गुदार कूड जाता. आज खुशालकायेन जेजून शिकयलेले मागणे म्हणटना सगळे तालगांवकारांचो काळजामानाचो एक कूड जावंक कोतकोत्यान मागून म्हणुया. आमचे बापा तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक दोशता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायमीन पडो दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवाद. दया करून हे जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमुशानत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सोराखंदांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन दुतांक बळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश घाल. आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजूट चलयता सासनाच्या ससनांक. जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे चेडे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची कबूल कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. एका सुत्रान सोतपतीच्या चाकराक बरो केल्लो जेजू हो देवाचो सासनीक सोब जिव्या देवाचो पूत देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली. हे ताचे जेवणान आतां वांटून घेतिली आमी सुभागी. सुम्या तुमच्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताचें उदक, जिविताचो उंडो. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन गावुया. D23 पान 60, D23 पेज 60. सर्वेश्वरा आमचे बापा, जिविताच्या देणे खातीर आनी सगळे तुज्या उपकारा खातीर आमचे उपकारी मन तुजे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ही आत्मीक पोसणाची घोटायेन आनी संतोश भरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग भोगूंक आमकां फाव जावं म्हूण आमी मागता.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. भयणी भावनो, सगल्यांक तुमकां काळजाबरीत देनवास देवाक ह्या 69 वर्सांच्या जिविताचे देण्या खातीर ताणें राखून सांबाळलेले खातीर. म्हजे दिनवास म्हज्या कुटुंबाक एक कुटुंब घरा आसा गोंयचो करून म्हजी आवय जी आज आमच्या बरोबर ना, सगल्या तांच्या देण्या खातीर आनी मोगा खातीर. दुसरो कुटुंब आमचो हांगा आमी 4 जाण, फादर ब्रिटो, फादर डॉमिनीक, फादर जोफील आनी हांव, आमी एक धाकटुलो कुटुंब हांगा तांच्या आजीरपणाक आनी तांच्या मोगा खातीर तांकांय दिनवास. आनी तुमी सगळीं आमची ताळगांवची भाव भयणां, हो आमचो कुटुंब. आनी तुमी जायते फावटी जायते भासांनी तुमचो मोग, तुमचें बरेपण, तुमचो तेंको, तुमची उर्बा आमकां दितात. असो एक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणून. कितेंय शिजलें, कितेंय रांदलें, रोखडींच धांवन इगोर्जेन घेवन येता. तुमचें मन आमी उपकारी काळजान ओळखून घेता आनी आमी तुमचेच कुटुंबांतले कशे. हाका लागून तुमकांय सगल्यांक देव बरें करूं. तुमच्या मागण्यांच्या तेंक्या खातीर, तरेतरेच्या तुमच्या आदारा खातीर आनी भोव करून तुमच्या बरे उतरा खातीर, तुमच्या उत्तेजना आनी स्फूर्ती खातीर तुमकां सगल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. आनी भाग्योन मिंगेलेचे मजतीन तुमचेर आनी आमचे समेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद. देव बरें करूं आमचे PPC वांगड्यांक, आमचे कॉयर, आमचे सिस्टर्स आनी सगळे तरेच्या संस्थेनी वावुरतेल्या संदेशकार, एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिनिस्टर्स, ऑल्टर सर्वर्स, यूथ, तरेतरेचे. आज सांजे 4:15 आमच्या मागण्यांच्या जोम्यांची जोमात, पयलो 30 आनी मागीर एडोरेशन. आनी फाल्यां आमचो फादर डॉमिनीक, म्हज्या दाव्याक आसा फादर डॉमिनीक, ताचो वाडदीस. आमी दोगांयनी सांगतात हो वाडदीस बरोबर 12 आनी 13 लागींच आसात. ताका लागून हांवें रावचें थारायलें. ताकाय बरी भलायकी, काळजा, मनाचो बापाचो आशिर्वाद. सर्वेश पौर तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गायन गावया. F5 देवाचो आशिर्वाद, पान 208. F5 पेज 88. आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुका सांबाळूं तुझे